हांव मधु नायक राव राव हांव मधु नायक मावळींचो माजी सरपंच. हांव 15 वर्सां पंच आसलो. ह्या टायम हांव इलेक्शन कॉन्टेस्ट करूंक ना आनी 12 ते 15 साल मेरेन हांव सरपंच आसलो. आयज मावळिंच्यान ही स्थिती जाली म्हटल्यार हांगासरले रस्ते हयात आहा, एक्झिस्टींग रोड आहा, तेजेर आमी रिपेर म्हणून सरकार दरबारी निवेदन केलें की आमचे रस्ते आमच्या आमदारान करचे. पूण आयज पर्यंत आमचे रस्ते जावंक ना. आमचें अशें आहा की जे रस्ते हयात आहा ताका खंय तरी NOCची गरज ना अशी आमकां तरी म्हायती आहा. फक्त रस्त्यांचेच इशू आहा रस्त्यांचोच विशय आनी कितें आहा? आनीक विशय सायडीक पयलो प्राथमीक आमचो रस्तो, ज्या रस्त्याने आमी वयता थंय खंय तरी आमकां अपघात जावन आमच्या मनशांक खंय तर हें येवंक जायना, घरान बसची पाळी येवंक जायना म्हणून ह्यो मेन विशय आमचो रस्ते जावचे. मागीर फुडलो विशय मागीर आतां कोण येयल्ले तुमकां रिक्वेस्ट करपाक बी कोण अशें सरकारी लेवलार? सरकारी लेवलाचेर सद्या आयज कोण ना, कोण अशें येवंक अजून कोण येयले आसतले पण म्हाका तरी सांज मेरेन तुमी कोण वोटींग करतले ना ठरयलाच करचे ना म्हणजे अजून पर्यंत जावंक ना. जर विशय सॉल्व जाल्लो जाल्यार आमकां वोटींग करपाक काय हें नासलें. आमच्या सरकारान BJP सरकारान सुविधा भरपूर केल्लेले आसा. आमकां खबर आमच्या बायलांकूय पयशे दिता, जाणट्यांकूय 2000 दिता. पण तरी आसतना इतल्यो स्किमी आसूनय तुमी ना पण त्यो विशयी आमकां मेळटा तशें सर्वसामान्य आमच्या गोंयकार जनतेकूय मेळटा. पण आमचो रस्तो कितें बाकीच्या गोंयान रस्ते आहा त्या प्रमाण आमचे मावळींचे रस्ते पळोवंक खूब तरी उरता कित्या खातीर अशें दिसता तुमकां ह्या जावपाचें? उरता कितें म्हणजे जर हयात आसलेले रस्ते उरता म्हणजे कितें मोठें कारण आहा? मोठें कारण म्हणजे कोण तरी मालकी हक्क गाजयता. जमनीचें जमनीचो विशय आसलो सुद्दां तर आमी नवे रस्ते मागना न्हू. आसा तेच तुमी आसा तेच ऑडमिक्स ना रिपेर कर पयलीं, ऑडमिक्स मागीर आमकां सुरळीत त्या रस्त्याचेर वचोन इतलोच विशय आमचो. हो जर विशय आमचो निभावता न पेक्षा आमकां फुडें खंय तरी परत ह्यो लढो चालू दवरचो पडटा. गांवान म्हणजे आतापर्यंत कोणीच वोटिंग करूंक ना, सो वोटींग करून अशें आमच्या म्हायती प्रमाणे 2 वोट जाल्या पळय बियलो ते बियलो ते तांकां खंय तरी तेंचे प्रेशर दबावाचेर आसूंक शकता. ते आमी त्या हेजेर आमी उलयना. हे जर अशेंच चालू उरलें जाल्यार तुमी असेंब्ली इलेक्शनूय बॉयकट करतले? हय, अशें लोकांचो निर्धार आहा. म्हाजो एकट्याचो निर्धार असो न्हू की जेन्ना गांवांत लोक ठरयता तेन्ना तांकां आमी संमती दिवप हें आमचें कार्य. कित्याक आमकां ह्या गांवांत रावूंक जाय. आमी गांवा बरोबरच आसतले. कित्याक गांव आसा जाल्यार फुडें खंय तरी आमकां फुडल्या इलेक्शनाक आमकां तेंचो गांवांचो सपोर्ट जाय. बरें.